धनगर समाजाक अनुसूचित जमाती म्हटल्यार एसटीचो दर्जो मेळोवपाची प्रक्रिया वेगवान करात. धनगर समाजाच्या शिष्टमंडळान भाजपा प्रदेशाध्यक्ष दामू नायकाक सांगला. प्रश्न फुडें व्हरपाक गोयचे शिष्टमंडळ केंद्रात घेवन वच अशेंय मागला. आदलो मुख्यमंत्री चंद्रकांत उर्फ बाबू कवळेकाराच्या फुडारपणाखाला धनगर समाजाक अनुसूचित जमातीचो दर्जो मेळोवन दिवपाची प्रक्रिया बेगिना करची अशें मागपी निवेदन दामू नायकाक भेटयला. हो दर्जो दिवपाक अजून कित्याक वेळ काडटात असो प्रश्न विचारला. आज आम्ही अध्यक्षाक सगळे आमचे सेंट्रल कमिटी आणि तालुका कमिटी सगळे मेळोन मेळपा येयल्ले इतल्या खातीर की परत एक फावटी तुम्ही आदरणीय आमचे गृहमंत्री आसा देशाचे त्यांचे अपॉइंटमेंट घेवन आमचे डेलिगेशन तितले बेगीन घेवन मातशें वसात आनी आमचे विशयी जो अंतीम निर्णय घेवपाचो आसा तो घेया. पयर आमी सीएमाक अशेंच मेळ्ळे, सीएमान आमकां आश्वासन दिल्लें आसा आनी ताका लागून अध्यक्षाकय आमी रिक्वेस्ट करपा येयल्ले कित्याक आमी खुबशे आमचे गांवांनी मिटींग चालू आसात, 52 मिटींग जाल्ले आसात, तालुक्याच्यो मिटींग 4-5 मिटींग जाल्ले आसात, फुडली शेनवार येता आनी मिटींग आसात आणि प्रत्येक कडेन जे वातावरण इतले आमचे हे जाल्ले आसा की अस्वस्थ अशें लोक जाल्ले आसात आनी आमकां आमच्या समाजाच्या बांदवांक म्हणटा अशें सांगपाक कन्विन्स करपाक ताका शेवट येता. तांचो एकच प्रश्न आसता सगळ्यांचो की ते गेली 23 वर्सां आमी अहवाल धाडीत आसात, स्क्रुटिनी चालू आशिल्ली. आयज 23 वर्सां उपरांत स्क्रुटिनी खंय तरी कंप्लीट जाल्ली आसात, सगळे पेपर वर्क जाल्ले आसा आनी आज आरजीआय समाधान जाल्लें आसा. आरजीआयचे समाधानकारक जे सगळें आमी केल्ले आसा तरी देखून आजून कित्याक जायना आनी हेची रिप्लाय आमकां दिवपाक खूब कठीण जाता. आमी म्हाज्या भितर आसात, पक्षाचे उपाध्यक्ष आसात, म्हाजे उपमुख्यमंत्री काम करतात, सगळ्या पक्षाच्या भितर आमी अनेक पदाधिकारी आसात आणि सरकार आमच्या दोन्ही कडेन सरकार आमचो आसात. पूण आतां सगळें जालें आसतना कित्याक जायना अशें लोक जेन्ना प्रश्न करतात तांकां रिप्लाय दिवपाक आमकां जायना. पयलीं आमची कशें जायी की स्क्रुटिनी चालू आसली, स्क्रुटिनी चालू आसा कितें तरी ते आमचे कडेन मागतात, आमी तांकां दितात पेपर वर्क, आमी चालू आशिल्लो. आयज खंय तरी कंप्लीट जाला, टोटल कंप्लीट जाल्लो आसा. 23 वर्सां उपरांत आज कंप्लीट जाला, 6-7 अहवाल जाले, सगळे त्रुटींचें निवारण केल्लें आसा तरी देखून कित्याक जायना. ताका लागून आमी आरजीआयचे मिनिस्टर म्हळ्यार देशाचे गृहमंत्री तांचे जाता तितले बेगीन त्यांचे अपॉइंटमेंट घेवचे आनी आमचेर हो अन्याय जाल्लो आसा तो आमच्या समाजाचो सगळ्यांक लोक मानतात आमचेर अन्याय जाला म्हणून तो अन्याय दूर करपा खातीर जाता तितली बेगीन अपॉइंटमेंट घेयात आनी आमकां न्याय दियात अशें सांगपा खातीर आमी 1963 पासून तेंच्यान आतां पर्यंत जो सगळो प्रयत्न करीत आसा. सगळ्यांत पयले आरक्षणाची मागणी तर तांचीच आशिल्ली आनी तांची मागणी सरकारी दरबारात टेक्निकल प्रोसेसाक लागून खंय तरी वयर सकयल जायत आसा अडकून ती तांची मागणी आसा ती बेगीन जावपाक जाय. जुनी मागणी आसा, फक्त ते कॉरस्पॉन्डन्स जातात आनी तातूंतल्यान मागीर ते रिपोर्ट्स आसतात आनी कितें आसता ती सगळी प्रक्रिया आसता ती सगळी ती तांच्यांनी सगळी पूर्ण करीत आसात कितें कितें लागता त्या मागणीसाठी. आनी त्या खातीर ते म्हाका एक मेळपाक आयले अध्यक्ष ह्या नात्यान आनी ह्या मातसो प्रयत्न करपाक सुटावो करपाक रिजॉल्व करपाक मातसो प्रयत्न करचो अशें मागणी आसा. तशी सगळ्यांत कमी लोकसंख्या खरें म्हणल्यार मायनॉरिटी भितर खूब कमी लोकसंख्या तांची आसा. सरासरी 30,000 पर्यंत त्यांची लोकसंख्या आसा. मागणी त्यांची रास्त आसा. गोंयचो मूळ जे आसा भुमिपुत्रां भितर धनगरांचो समावेश आसा आनी तांचा गवळी धनगर आशिल्ले कारणान अनेक स्टेटींनी वेगवेगळे तरेन आसात धनगर हो समाज आनी तसो ह्याय समाजाची एक वळख वेगळी अशी आसा. सोडून सरकार दरबारी प्रयत्न चालू आसा.